आज आमचे रुमडांबोळ पंचायतीन गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाचे ट्रक येयला. ही आमची गार्बेज जी आसा कलेक्ट जाताली ती खूबशे अशे प्रॉब्लेम जाताले आनी आज आयच्यान सुरू जाता. ह्या खातीर आमच्या मदीं आमचे सरपंच जुबेदा, दुसरे आमचो सेक्रेटरी म्हणजे समुल्ला. Stay cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margaon or Penjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait. Beat the heat with Solar Enterprises. मोबिना सरपंच आणि आमच्या हांगातले गांवचे भाव आसा. आज खूब खुशेची गजाल आसा की आमी खूब वर्सांचो एक डिमांड आसलेलो की आमची गार्बेज डिस्पोज करपाक आमकां जागो नासलेलो. आमची पंचायत डोर टू डोर कलेक्शन करता पूण तांकां ती डिस्पोज करपाक खूब प्रॉब्लेम जाताले. तेंच्यांनी मशिनरी हाडलेल्यो पूण हेजे सुद्दां लायटीचे बील खूब येवपाक लागले लाखांनी. खंय तरी खूब त्रास जाताले. वास सगळ्या आमच्या एरियेक येतालो आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तशेंच आमचे गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाचे मिनिस्टर आमचे मुन्सिरात तेंच्यांनी हांकां विनंती केली की आमची गार्बेज तुमी काकोडा ट्रिटमेंट प्लांटाचेर घेवपाक जाय म्हणून. आनी ते प्रमाणे तेंच्यांनी आयज घेवपाक सुरू केल्ले कडेन आसा. हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमच्या आयज 3 पंचायती नावेली मतदारसंघाच्यो 3 पंचायती ज्यो आसा रुमडांबोळ, दवर्ले आनी आकेबाज तेंची आयज ही गार्बेज व्हरपाक सुरू जातली. खूब मेजर आमचो एक प्रॉब्लेम आसलेलो की नावेली मतदारसंघान वचत ते गार्बेज दिसची पडटाली. गटरांनी प्लास्टीक हें तें हो खुबसो प्रॉब्लेम आतां सॉल्व जातलो. आनी आमच्या पंचायतीक हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी लोकांक सांगून ते दोनी जे वेस्ट आनी ड्राय आसता ते सेपरेट करून तुमी दिवपाक जाय. तर ताका तें व्हरपाक मागीर इजी पडटलें. आनी खंय तरी पंचायतीन सगळ्या मेंबरांनी इनिशिएटीव घेवन आपल्या वाड्यार लोकांक सांगून तें टायम टू टायम जर हें बरोबर जालें जाल्यार तांकां सुद्दां खूब बरें पडटलें की व्हरपाक. आनी आमी ह्या जाग्याचेर MRF शेडी कडेन येवपा खातीर रस्तो जाय आसलेलो आनी कितें तरी करून दिल्ले कडेन आसा. तशें आमचे दवेलीक तांकां आमी करून दिला, आकेबायज करून दिला. सो हेज्या फुडें सुद्दां संपूर्ण सहकार्य आमच्या ह्या पंचायतीक आसतलें. कारण हें मेन आमचे गार्बेजीचे खातीर आमचे गांव समजलो कितें तरी एक वर्स दिसतालें. सदांच तुमी पत्रकार सुद्दां बरयताले की नावेलीन कशी गार्बेज म्हणजे प्रत्येक गटरांनी दिसची पडटा म्हणून. सो हांव देव बरें करूं म्हणटा सरकाराची की आमची आयज गार्बेज जी आसा आमची आयज जी आमच्या काकोडा ट्रिटमेंट प्लांटाचेर आयच्यान सुरू जाता. हांव गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट तेंचे सगळ्या ऑफिसरांचे स्टाफांचे हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही म्हटले की 3 पंचायतीचे गार्बेज वतली म्हणून. बाकीची ज्यो 2 पंचायती कितें नावेली, तळावली तांची कितें जालें? एक म्हाका जेन्ना कळ्ळें की आमकां सरकाराचे सिग्नल मेळ्ळें की ती व्हरपाक तयार आसा म्हणटा तेन्ना हांवें इमिजिएटली 5 पंचायतीच्या सरपंचाची मिटींग घेतलेली. सो आमगेले 3 पंचायती ह्यो एग्री जाले. तेंच्यांनी आमकां टायम जाय. आमी कलेक्शन करपाक आमी आतां ताजेर सुरवात करता आनी मागीर आमी तुमकां जॉयन जाता म्हणून सांगले कडेन. सद्या हे 3 पंचायती हितून जॉयन जाल्ले कडेन. आनी येत्या काळान तेवूय 2 पंचायतीक आमी सांगतले की तुमी तुमची गार्बेज जर डोर टू डोर कलेक्शन केली जाल्यार ती सुद्दां आमचे गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट येवन तुमची व्हरपाक शकता म्हणून. पयलीं सावन आमचे आमदार बाब उल्हासाक देव बरें करूं म्हणटा. तेणें आयज एक बरें रुमडांबोळ एक मोठें काम केलां. जी गार्बेज आयज आहा ती उखलपाची. आमचे कडेन डोर टू डोर कलेक्शन आशिल्लें पूण आमचे डिस्पोज करपाक लुगार नाशिल्लो. आमी प्लांट बसयलो, प्रयत्न खूब केले वेट गार्बेज काबार करपाची. पूण कितें कांय कारण आमकां जालें मशिनरी लायटी बिलां बी चड येवपाक. तरी पूण आमी MLA कडेन आमचे रिक्वेस्ट केले. तेणें एक मोठें काम केलां की आमचो ही वेट आयज सावन ही वेट आमची काकोडा ट्रिटमेंट प्लांटाक वयतली. आनी आमची लोकां कडेन मागता की डोर टू डोर जी आमी कलेक्शन येता तेंचे सेपरेट करून दिवपाक. कित्याक आतां हांगच्यान उखलपाचें म्हणल्यार हांगा खंय उडोवपाक मेळपाना. कित्याक सेपरेट करून दिलें आमकां सेग्रेगेशन केल्यार आमचें काम वेवस्थीत जातलें. आतां हें लोकां कडेन आहा. लोकांनी आमकां सपोर्ट करपाक जाय. आतां आमदारांनी इतलो सपोर्ट करून आमकां सगळे रस्तो कितें जाय तें आमकां दिवपाचें तेणें आपली फॅसिलिटीज आपले जाय प्रयत्न करून तेणें केलां. तशेंच आमचे गोंय राज्याक CMाकूय हांव थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी आमच्या आमदाराचे उलो आयकलो आनी आमकां जाय तेजी ही फॅसिलिटी दिल्या म्हणून. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.